बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी सकाळची भेट म्हजे जेजू सगळ्या म्हज्या आयच्या दिसाची चिंतना उतरां कोन्यो कोश्ट आनी संतोश हांव तुज्या बरोबर सर्गीच्या बापाक भेटयता। आंकवार मरीच्या काळजा वरवीं सगळ्या मनशाच्या तारणा खातीर क्रिस्तांवांनी सगळ्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर हांवें तुमकां भोवणे म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण मागता। भाग्यवंत आंतोनीक मागणें। भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विनवणेन देवान केल्लीं विस्मितां आयकून व्हडा बोरवाशान हांव तुजे फुडें येता आनी तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता। नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जानवायेच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलोल्या शिवर्तमानाच्या धर्मदुता। कोर म्हजें जिवीत नितोळ निर्मळ, भोर म्हजें मोन जानवायेन, पेटोय म्हजें काळीज देव मोगान आनी देवाचें उतर सरभोंवती म्हज्या कोरण्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय। भाग्यवंत आंतोन, दुखेस्तांच्या बुजवणरा, तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजें दोलडीर आनी उपद्रे, हुस्के आनी खोंती, भिरांत आनी आकांत। तुजे वेंगेंत आसलोल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गोरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका उपकार आनी म्हज्या हुस्क्या खोंतींतलो म्हाका निवार। तुका जाय तें हे वेळार माग। हे देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे वजीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोणती बरीत काळीज तुका उक्तें करता। आनी तुजे वेंगेंत आसलेलो बाळक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका भोगसणें दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवाशान रावता। ओचोऱ्यांच्या भाग्यवंत आंतोन, तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणनाय, पूण सदांच पावूंक राजी आसाय। तो तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोणवळाय, तोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय आनी खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरां खाल चलूंक। आमच्या पाप साहेबाक, बिस्म साहेबाक आनी सगल्या बिस्पांक आनी यादनिकांक आनी तांच्या हातान घाल्ल्या शेळयांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गार चलूंक तांकां मजत कर। आमेन।
सुरवातेक सगळी उभी रावया. आमी गायन घेवया A3 पेज 2. आमी पोरगी सोपोले जेजू आमचो मोग करता आमचे तो हात व्हरता आमकां वेगे तो घेता जेजू आमच्या तुजे सोशे धांवून धांवून आमी येता तुजे बेजां आमकां मागता तुजे वेगीन आमी येता जेजू आमच्या तुजे सोशे धांवून धांवून आमी येता तुजे बेजां आमकां मागता तुजे वेगीन आमी येता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडेता. आयचे हे मीस भेटयला मायकल डिकोनिया हाच्या ओतम्या पासत ते ह्या संवसाराक अंतरल्यार 3 वर्सां भरतात. ताचे फामिली पासत उय आमी मागता तांकां बुजवण मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आनी ताच्या ओतम्यांक शांती आनी बापाचे वेंगेंत वैभवान वांटो मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी हे मिसाचे भेटेंत मागुया सगल्या आमच्या भाव भयणां पासत जीं कोण आयज आपलो वाडदीस समारंभतात आपलो काजाराचो दीस मनयतात तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट दोग्ध सोंसतात तांचेय पासत आमी मागता तांकां जेजूची पेकोवणी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आनी हेरूय आमच्यो सगल्यो गरजो खालतीकायेन देवा मुखार आमी उबारुया आनी हे मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर. हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा बरें तें सगळें तुजेंच तावन उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मतींत घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी गांवांत पावस ना जावन थोड्या दिसांनी तो व्हाळ सुकलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर एलिजाच्या कानार सारलें, उठ आनी सिदोनाच्या जारेफात शारांत वच आनी थंय राव. हांवें थंयसरले एके विधवेक तुका जेवण दिवंक सांगलां. म्हणटूच तो सिदोनाक वचूंक भायर सरलो. तो शाराच्या दारवट्याशी पावलो तेन्ना थंय एक बायल जोळोव एकठांय करताली. ताणें तिका म्हणलें, एका आयदनांत घालून म्हाका इल्लें उदक पिवंक दी. ती उदक पिवंक हाडूंक वाटेक लागली तेन्ना तिका उलो करून ताणें म्हणलें, जाता जाल्यार म्हाका एक उंड्याच्यो कुडकोय हाड. तिणें जबाब दिलो, सर्वेस्परा जिवा देवाच्या नांवान तुका सांगता, म्हजे लागीं उंडो ना. दोणान मूठभर पीठ आसा आनी बाटलेंत इल्लें तेल. हें घेवन म्हाका आनी म्हज्या पुताक इल्लें जेवण करूंक हांव हो इल्लो जोळोव एकठांय करता. तें खावन आमी मरतले हांव. एलिजान म्हणलें, भिये नाका, तुवें सांगलाय तशें कर, पूण पयलो म्हाका इल्लो उंडो हाड आनी उपरांत तुमकां कर. कित्याक सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें उलयता, आख्खे प्रितुमेर सर्वेस्परान पावस धाडी पर्यान दोणांत पीठ उणें जावचें ना आनी तेलाची बाटली रिती उरची ना. ती बायल गेली आनी एलिजान सांगलोलें तशेंच तिणें केलें. तो, ती आनी तिचो पूत जेवली. एलिजा उदेशी सांगलोलें तशेंच दोणांत पीठ उणें जावंक ना म्हूण बाटलेंतलें तेलूय सोंपूंक ना. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, तुज्या मुखामळाचो पडजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, तुज्या मुखामळाचो पडजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. हांव उलो मारता त्या वेळार म्हाका जाप दी नितीच्या देवा. आकांतांतसून तूं म्हाका सोडयताय. काकलूत कोर म्हजें मागणें आयकून घे. केन्ना पर्यान मनशानो तुमची काळजां दारून उरतली? केन्ना पर्यान पळक्या वस्तूंचो तुमी मोग करून रावतल्यात आनी लोटका फाटल्यान धांवतल्यात? जबाब, तुज्या मुखामळाचो पडजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. हें मात जाणो जायात, आपूण मोग करता तांचे खातीर सर्वेस्पर विजमिता करता. हांवें ताका उलो मारल्यार पुरो, तो म्हाका आयकता. ताची भिरांत धरात, पातोक करूं नाकात. समाधानान नियाळ करून तुमची रात काडात. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पडजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण आमकां सूख दीत? तुज्या मुखामळाचो पडजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. गोवाचे कोडे आनी सोऱ्याचे कळशे येरांगेर भरलोले आसात, पूण ताच्याहून व्हड संतोश भरलाय तुवें म्हजे काळजांत. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पडजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. उद्गार. Soy sorvesporak, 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 soy. तुमचो उजवाड मनशा मुखार पडजोळून दी. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयोवन स्वर्गार आसता तुमच्या बापाक सगळीं वाखाणूंक पावूंक. Soy sorvesporak, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी प्रितुमेचें मीठ. पूण मिठाची खारसाण बिगडलेली जाल्यार ती ताका कशी परती दिवंक जायत? तें भायर उडोवंक आनी पांयां तोळा मस्तूंक जायत, आनीक कित्याकूच तें उपकारो ना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोन उरोना. पायले पोंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. घरांत आसत्या सगळ्यांक ताचो उजवाड पडूंक तो पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार परजोळचो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमकां जेजू शुभ वर्तमानान मीठ जावंक आपयता. प्रितुमेचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड. तो म्हणटा आमकां मीठ जावंक आपयता तेन्ना हें मीठ आमी जावंक जाय म्हणल्यार जाका खारसाण आसा. न्हय मीठ जाची खारसाण बिगडल्या. अ सॉल्ट विदाउट इट्स सॉल्टिनस इज युजलेस. कित्याकूच उपकारो ना. तें पांयां तोळा मस्तूंक ताका फावो. कित्याकूच उपकारो ना. आनी असलें मीठ जावंक जेजू आयज आमकां आपयना, पूण खारसाण आसलोली मीठ. द सॉल्ट वीच हॅज अँड रिटेन्स इट्स सॉल्टिनस. दुसरे सुवातेर जेजू आमकां आपयता उजवाड जावंक, संवसाराचो उजवाड जावंक. तो आमकां उदाहरण दिता की कोणूच दिवो पेटयता आनी पायले पोंदाक दवरिना, पूण तो एका पेडार दवरता सगल्यांक उजवाड पावंक. आनी आमचेंय जिवीत तो ह्या मिठाक आनी उजवाडाक सर करून आमकां सांगता तसल्यो आमच्या जिविताच्यो करण्यो जावंक जाय. मिठा भाशेन आमी दुसऱ्यांच्या जिवितान स्वाद हाडूंक जाय. मिठा भाशेन आमी दुसऱ्यांक राखूंक सांबाळूंक जाय. प्रिजर्वेटीव क्वॉलिटी ऑफ सॉल्ट. आनी उजवाडा भाशेन आमी दुसऱ्यांक वाट दाखोवंक जाय. आमी दुसऱ्यांक वाट दाखोवन तांकां प्रामाणीकपणान जियोंक आदार दिवंक आमची जावन आसा एक खेरीत कार्य क्रिस्तांवां कशी. आतां क्रिस्तांवां कशी बावतिजमा वरवीं आमकां थोडे कार्य करूंक नेमलोले आसात. पयले सुवातेर देवाचें उतर परगटूंक, टू बी हेरल्ड्स ऑफ द गुड न्यूज. दुसरे सुवातेर आमकां आपोवणें आसा आमचें जिवीत प्रामाणीकपणान आनी पवित्रतायेन जियोंक, टू लिव लायव्स ऑफ होलिनेस अँड रायचसनेस. तिसरे सुवातेर आमी दुसऱ्यांक एक एग्जाम्पल जावंक जाय. दुसऱ्यांक एक उदाहरण कशें आमचें जिवीत जावंक जाय. We must be living exemplary lives that can show the light to others, that can add flavor in other people's life. दुसऱ्यांच्या जिवितान आमी एक खेरीत भाशेन रूच हाडूंक जाय. आनी चवथे सुवातेर आमच्या जिवितान आमी जी देख दवरता ती देखी वरवीं आमच्या जिवितान पयले सद्याक तें दिसून येवंक जाय. आमी दुसऱ्यांक सांगतना पयलें आमच्या जिवितान ही देख दिसून येवंक जाय. तर क्रिस्तांवां कशीं जायते आमकां कार्य करूंक नेमलोले आसात. जायते पावटी आमी हे भाशेन मीठ आनी उजवाड जावंक आमकां जेजू आपयता वेगवेगळ्या जिविताच्या पावंड्यांचेर. पूण जायते पावटी आमी आमची खारसाण बिगडलोली कशी जाता. कित्याक आमी दुसऱ्या सवें बरेंपण करच्याक आमी ओदीकूच थोडे पावटी वायट कोत्ता. उगडास करात सगळ्या घोडितांचो. जेन्ना आमच्या जिवितान आमी आमच्या पेल्या सोवें, आमच्या शेजाऱ्या सोवें कसले तरी वायट आदारला. जेन्ना आमी बरें करूंक जाताले पूण आमी वायट आदारला. जायते पावटी आमी दुसऱ्यांक, आमच्या भाव भयणींक
उजवाड जावंक जाता, तांकां करेक्ट करूंक जाता जेन्ना ती रॉंग कोत्तात, जेन्ना कितें तरी वायट आदरतात. पूण आमकां कितें पडोन गेल्लें आसना थोडे फावटी. म्हाका कितें पडलां असो आमी प्रश्न आमी विचारता. पूण दुसरी आमची भाव भयणां आसात, तांकां सारकी ती वाट दाखोवन आमी संवसाराचो उजवाड जावंक आयज जेजू आमकां आपयता. तर खेरीत भशेन ह्यो 2 उदाहरणां जी जेजू आमकां दिता, ज्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय, जायते फावटी घोडे आमी ते भशेन जियोंक ना. आमी हे भशेन मीठ आनी संवसाराक उजवाड जावंक ना. तर जेन्ना आमी हे मिसाचे भेटेंत भाग घेता, सगळे आमचे वायट जे जिवितान आसा, ज्या वरवीं आमची खारसाण बिगडटा वा आमचें बरेंपण दाखोवपाचें आमी विसरता, आनी ज्या सगळ्या आमच्या वायटा वरवीं आमचो जो बरो करपाचो उजवाड आसता तो आमी पायले पोंदाक लिपोवन दवरला, ह्या सगळ्या घोडितांचो उगडास करुया आनी बरें आनी प्रामाणीकपणाचें जिवीत जियोवन आमचें जिवीत फळादीक करुया. संवसाराक मीठ जावया आनी संवसाराक उजवाड जावंक आमी वावरुया. भेटवणी वेळार आमी गायन घेवया C38 पेज 44. तुकाच बाबा सोर मोचे दिता तुका एकाने, तुकाच ममता सोर मोचे तुझेच ते कोरकाशेले. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कर उताकोशे. तुझो मोग बरकत करून शुभखबर सगळ्यांक दिवून. तुकाच बाबा सोर मोचे दिता तुका एकाने, तुकाच ममता सोर मोचे तुझेच ते कोरकाशेले. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, तुजी भक्ती करून आमी तुका वोमता. त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. हे भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाणी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटा आनी थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड
आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनम जीवन पुनवोळी. तुवें आमकां सोडून सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा, आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. मायकल डिकोनाय आमच्या बाबाक 3 वर्सां भरता सोंपल्यार ताची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी मुखार एकठांय चल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. शांकवार मरिया, देवाचे माई संगाती, तिच्या पोती बागयोन झुजे, बागयोन दोरदूतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर बंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू आयज आमकां आपयता प्रितुमेचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जावं. आमच्या जिवितान मीठ आनी दुसऱ्या सोवें उजवाड जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आनी हे मागणें जे जेजूनच शिकयलां तें धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता.
तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक पेतां, ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडी न जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटा ती. ही शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे काच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D46 पेज 74. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव मळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हजे काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडांक ओकोत. ताचे वरवीं सोर पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे खोशे पोरमणे चलूंक आमकां घोटाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया U33 पेज 248. Baba Boinino Eya Dia Chabaski Bogda Sokli Boro Boruto Talio Peta Tor Krista Soy ti Bodam Sodel Soy ti Bodam Sodel Soy Jesus, soy Jesus, soy, soy, soy. Soy ti wodam co Deus, soy ti wodam co Deus. Soy Jesus, soy Jesus, soy, soy, soy.